स्पीकर सर, आज फॉर द फर्स्ट टायम म्हणजे लास्ट 2 वर्सां आमी वास्कोन फ्लडींग म्हणटा तें पळोवना. नाल्यार इतलीं वर्सां आमी पळयताले. हांव कावन्सिलरूय आशिल्लो 15 वर्सां आनी प्रत्येक वर्साक आमकां थंय फ्लडींग दिसतालें. पूण ह्या वर्सा देर वॉज नो फ्लडींग एट ऑल म्हणटा तें एट ऑल. फक्त एकूच लो लायींग एरिया आशिल्ली, ती बी सराक सांगली हांवें, ती एक सोडली जाल्यार खंयच फ्लडींग जावना. आनी ताजें पूर्ण श्रेय आमी मुन्सिपाल्टीनूय बरें काम केलां. आमी क्रॉस ड्रेन्सूय खुबश्यो मारल्यो, उदकाक एक्झीट. पूण जें काम ह्या 2 वर्सां फाटल्या WRD डिपार्टमेंटान केलां, हांव खरीच तोखणाय करता तांच्या सगळ्या इंजिनियरांची आनी तांची पुराय टीम. आमच्या हातून एक म्हण आसा, जैसी राजा वैसी प्रजा म्हणून. तसोच जसो राजा आसता तसो सगळे लोक सकयले काम करता. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टराचें पर्सनल फॉलोअप म्हाका दिसता हे सगळ्या हातून खूब हेल्प करता. हांव तांचे सगळे डिपार्टमेंटाचे तांचे इंजिनियरांचें अभिनंदन करता की पयले फावटी ताणें आमकां वास्को फ्लडींग मुक्त एरिया म्हणटा तशी दिली. म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट आसा की ज्यो लो लायींग एरियाज आसा थंय जे फ्लडींग जाता, आमच्या वास्कोन आतां एकूच लो लायींग एरिया आसा, बेलाबाय म्हणटा थंय. आनी त्या लो लायींग एरियेचो तो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो जाल्यार म्हाका दिसता मेजर प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी ताच्या खातीर फाटींच म्हणजे ह्या एसेंब्लीच्या टायमारूच हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट घाल्या आनी मिनिस्टरान ती बिफोर नोव्हेंबर आपूण टेंडर करता म्हणून सांगल्या. सो ताच्या खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. क्वीक एक्शन आमी सांगलें नाल्यार 6 म्हयन्यांनी जालें तशें जावपाचें ना. आपूण नोव्हेंबरा भितर टेंडर करता आनी तें काम नोव्हेंबरान स्टार्ट जावपा जाय अशें इंस्ट्रक्शन जेन्ना एक मंत्री दिता तेन्ना एक आमदार पसून हॅपी जाता की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तसलो त्रास जावपा ना म्हणून. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की हे सगळ्या हाका थोडे बजेटरी प्रोविजन म्हाका दिसता करपाची गरज आसा. नाल्यार आमी कितें करता, उदक भरलें की आमी धांवतात आनी मागीर प्रॅक्टिकली ऑन फिल्ड कांय जायना. तें खोरें काडून एक वाट करपा सारकें काम नासता तें. सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्यो सगळ्यो ज्यो लो लायींग एरिया आसा, वास्कोच न्ही खूब कडेन लो लायींग एरिया आसा, तांचें एक आयडेंटिफिकेशन करचें, तांचें आयडेंटिफाय करचो तो प्रॉब्लेम खंय आसा आनी ताका एक स्पेशल बजेटरी प्रोविजन करून तो थंय लो लायींग एरियाजान हें जायना अशें पळोवचें. स्पीकर सर, आज आमी पळयतात की काल जे गोश्ट जाल्या वायनाड इज अ व्हेरी सॅड हें तशें. अशीच आमची वास्को जाल्ली 5 वर्सां पयलीं आनी एक थंय बायल मनीस मेल्ली आनी सामकी कंजेस्टेड घरां आशिल्लीं पुणून एक देवाच्या हातून ती एकाच घराचेर पडल्यान ती बायल मेली. हांव जेन्ना मिनिस्टराक एप्रोच केला, स्टार्टिंगूच म्हज्या कॅरियराचें म्हणजे MLAचो कॅरियर, आनी आज मिनिस्टरान थंय काम करून आज ते टोटल दोंगर आज थंय रॉक बोल्डिंग करून आज तो सेफ आसा. आज ती रावता ती सगळी थंय इतली हॅपी आसा की रातची आमकां बरी न्हीद पडटा म्हणटाल्यार एक स्टोरीज सपोज आमी आयकत. आनी कालच्या वायनाडा मागीर तर दोंगरा सकयल कोण रावता ती सगळींच भितली अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता 2 पार्ट आमी ताजें एक्सटेंशनूय मागल्या, तें एक्सटेंशनूय आमी करून दिवचें. आनी खंय खंय लँडस्लायड प्रोन जोरदार ह्या फावटी स्पीकर जर इतलो पावस पडलो की खूब कडेन लँडस्लायड जंय जायनाशिल्ल्यो पसून थंय पसून मातशें कोसळपा लागले. आनी तेन्नाय बी मिनिस्टरान इमिडिएटली ऑन द सेकेंड डे इटसेल्फ आमी थंय रॉक बोल्डिंग करून आमी तांकां मातशें तरी एक थाकाय दिवपाचें आमी काम केलें. ती थोड्यो लँडस्लायड एरियाज आसा तांकां ऑनरेबल मिनिस्टरान पळोवन म्हणजे ताकाय बी हें करचें. स्पीकर जर गोवा शिपयार्डा फुडें मिनिस्टर जेन्ना वास्को येयल्लो हांवें दाखयल्लो, ती व्हडलें अशें तळें आसा आनी तें स्लरी आसा. ती स्लरी इतली बुरशी दिसता म्हणजे ती स्लरी बी आतां उदका भशेन काळी जाल्या. सो ती काळी स्लरी थंय काडपाक जाय आनी ताज्या खातीर कितें तरी एक प्रोविजन करचें जाणें करून फुडल्या पावसान तरी तें भाग थंय दिसचो न्ही अशें म्हाका दिसता. स्लुईस गेट्स ज्यो आमच्यो पुर्तुगेज टायमा वयल्यो आसा त्यो पयल्यो परत ऑपरेशनल करप चड गरजेचें आसा, जाणें करून इनफ्लो आनी आवटफ्लो हाय टायडार भितर येवप आनी लो टायडार ते ब्लॉक जावप नाल्यार हाय टायडार ब्लॉक करप हें ताचें सोल्युशन आसा. आनी त्या खातीर मिनिस्टरान त्यो स्लुईस गेट्सूय ओपन करच्यो. 2 तळीं वास्को आमची आसा स्पीकर सर, एक सासमळ्या. म्हाका दिसता ताजेर ऑनरेबल मिनिस्टरान एक प्रोजेक्टूय केल्लो पूण तो अजून पिकअप जावना. एक सासमळ्या एक तळी आसा, एक सुंदर तळी आसा आनी ती तळी परती रेस्टोर करची. म्हणजे पयलींच्या टायमार थंय वचून लोक बसताले सो आतां थंय तशी परिस्थिती ना. फाटींच एक थंय क्रोकोडायल बी सांपडिल्लो. सो त्या खातीर मिनिस्टरान ताजेरूय लक्ष दिवन ती रेस्टोर करपाची आनी आमच्या एक लोकांक एक बरें एक वातावरण क्रिएट करपाची संदी दिवची. मायमोळें लेक स्पीकर सर, आज तुमी पळयशीत एका टायमार तुमी 2 वर्सां पयलींचो फोटो काडून पळयल्लो
जाल्यार सगळी इतली घाण झाडां आशिल्ली आनी तातूंत भितर सगळी सिवरेज भितर घाल्ली. म्हणजे वास्कोन केन्ना दुयेंसाचें एपिडेमीक जायत हें सांगपा येनाशिल्लें, इतले मोठ्या प्रमाणार थंय झाडां वाडिल्लीं. हाजे पयलीं आमी जेन्ना मिनिस्टराक घेवन गेले, मिनिस्टरान सांगलें हें सगळें क्लीन करया म्हणून. आनी आज तुमी म्हजे कडेन फोटोग्राफ्स एसेंब्लीन हाडपा मेळना, पूण ते आज तुमी केन्नाय लक्ष मारलें जाल्यार आज ते व्हडलें म्हणजे करमळे बी कशें तळें आसा तशेंच वास्को इतलें सुंदर प्रमाणार तें तळें जालां. म्हणजे इतलें सुंदर डिसिल्टींग, टायम टू टायम मॉनिटरींग बाय इंजिनियर्स आनी तांचे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आशिल्ले. म्हणजे 1-2 म्हयने मिशीन घाल्लें हांवें वास्को लायफ टायम पळोवनाशिल्लें. ते 2 मिशिनां दे वर कंटिन्युअस. सो खंयचें काम घेता आसतना ताका प्रोविजन करप आनी तें काम करून घेवप म्हाका दिसता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तें WRD वेवस्थीत करता. म्हजो एकच रिक्वेस्ट की आतां तें मायबाळम लेक इज गॉन इन वेटलँड, ताचें हियरिंगूय स्पिकर सर सुरू जातलें तेन्ना ताजेरूय लक्ष दिवन. म्हणजे आज तुमी पळयलें जाल्यार फ्लडींग कित्याक जावना, जे कॅचमेंट एरियांतले आमी होल्डिंग कॅपेसिटी आसता उदकाची ती WRDन वाडयली. ते सगळें डिसिल्टींग करून सगळें काडून ती वाडयली आनी त्या खातीर फ्लडींग जावना. त्या खातीर तांचें अभिनंदन करप हें सगळ्यांचेंच कर्तव्य आसा. आनी वास्कोकाराच्या वतीन हांव तुमकां खरोखरच मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की आज फ्लडींग जायना म्हणटकूच आमकां बरें, नाल्यार आमकां फूल पावसान गाळयोच आसता. हांगा भरलें उदक भरलें, कोण व्हिडियो काडटा, कोण सेल्फी काडटा आनी मागीर आमकां गाळयो पडटा. ताका वेगळी कारणां आसता, पूण ह्या फावटी तें जावना. ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें देव बरें करूं म्हणटा. कॉपरेशनाचेर उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयल्या की आज क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटीज ज्यो मल्टी स्टेट आसा आनी ज्यो इवन फायनान्स हें आसा ताजेर आमचो कंट्रोल कांय ना आनी लोकांचो म्हणजे सेंट्रलाचोय कंट्रोल कांय ना. ते हांगा येतात, हाय रेट ऑफ इंट्रस्ट दितात. आमी गोंयकार मातशे सादे आनी आमी रोखडेच हें जाता, इमोशनली एटॅच जाता आनी ते रोखडेच हें जालें की ते हाय इंट्रस्ट मेळटा म्हणून ते हें करता. आनी वर्स्ट पार्टीज ते पयशे घेवन हांगा गोंयान इन्वेस्टूय करना. ते खंय तरी व्हरतात तेवटेन आनी तेवटेन इन्वेस्ट करता आनी आमचो गोंयचो पयसो भायर कित्याक. सो आमचो कितें तरी कंट्रोल ताजेर आसपाक जाय, कितें तरी एक एक्ट हाडचो, कितें तरी तांचेर एक बंधन हाडचें, तांचेर कंट्रोल दवरचो, जाणे करून फाल्यां सकाळीं आमचे गोंयकार फसचे न्ही. हाचे पयलीं खुबशे गोंयकारांनी आपली फूल म्हणजे इन्वेस्टमेंट करून थंय स्वताचें हें काबार करून घेतिल्लें आसा. तो ताजेर कंट्रोल दवरप म्हाका दिसता कॉर्पोरेशन मिनिस्टरान करचो आनी तें केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकार पसून थोडे सेफ फील करतले. कालूच एक गोश्ट जाली की मुत्तूत फायनान्सान एकटो गरीब मनीस पयशे ना म्हणून लोन घेवपाक गेलो. ताणें आपलें भांगर काडलें आनी गोल्ड लोन घेवपाक गेलो आनी ताका तो लेबरर ताका सांगलें की आमी तुज्या एकावंटान पयशे घालतले म्हणून. तो म्हणटा आपल्या कडेन एकावंटूच ना, आपल्याक कॅश दी. तुवें चॅक केलें न्ही गोल्ड सारकें आसा, तूं आपल्याक कॅश दी. बट दे डीड नॉट गीव कॅश. ताणें म्हणलें ना तुज्या एकावंटान आमी घालतले म्हणून आनी ताका अजून पर्यंत हँगींग दवरला. आज आमी उलयल्या तांचे कडेन, ताचें सोल्युशनूय काडटलें. पूण अश्यो बारीक बारीक गोश्टी खुबशे लोक सर सांगपाक वचनात आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता कॉर्पोरेशन मिनिस्टरान ताजेर एक चॅक दवरून म्हणजे गोंयकारांक खंय तरी एक सेक्युरिटी 2 मिनटां सेफ फील करचें इतलें म्हाका सांगन दिसता. स्पिकर सर, एक कॉपरेटीव सोसायटीचें झोनल ऑफीस जावचें म्हणून वास्कोचो पयलीं पसून डिमांड आसा. म्हाका दिसता 1998 थंय तो पास जाल्लो, पूण ताच्या मागीर 15 वर्सां कांयच जावना. 2015 परत एकदां तो रिवायव जालो आनी तें घालपाचें म्हणून जालें, पूण थंय परत पेंडींग उरलें. आज मुरगांव तालुक्यान स्पिकर सर अरावंड 500 कॉपरेटीव सोसायटीज आसता आनी 500 कॉपरेटीव तातूंतले 400 रेजिडेन्शियल कॉपरेटीव सोसायटीज आसा. ते सगळे जे आसा बोर्ड ऑफ मेंबर्स नाल्यार तांचे मेंबर्स नाल्यार तांचो सेक्रेटरी दे आर ऑल वर्किंग ऑन हॉनोररी बेसीस. तांकां पगार मेळना. सो तांकां कितेंय आसली जाल्यार मडगांव वचून तांकां अर्द दीस नाल्यार एक दीस आपलो स्पेंड करून सगळ्यो तांच्यो फॉर्मेलिटी करच्यो पडटा. जायना अशें न्ही, जाता पूण तांचो एक दीस स्पेंड जाता. सो त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन एक रिक्वेस्ट, सपोज एक वास्को आमकां मुरगांव तालुक्यान खंय तुमी एक झोनल ऑफीस ओपन केलें जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या लोकांचें एक आनी बरें जातलें. स्पिकर सर, काबार करचे पयलीं इतलेंच सांगता की आज जें काम आज WRD डिपार्टमेंट करता म्हाका दिसता खरेंच बरें काम करता. ताका फूल सपोर्ट म्हाका दिसता पयशा शिवाय कांय जायना. सो पयसो जेन्ना मुखेलीच बरो आसता, जेन्ना मुखेलमंत्री जेन्ना पयशे दिता तेन्नाच खंय तरी मिनिस्टराक पसून ते फोर्स येता. हांव त्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचेंय अभिनंदन करता की टायम टू टायम असल्या व्हेरी सेन्सिटीव डिपार्टमेंट हाका पयशे जेन्ना पुराय करता तेन्ना आमी खुबशीं कामां आनी घाल्या स्पिकर सर.
ती तांणी लक्षांत घेवन फुडल्या तांणी सांगलां नोव्हेंबर भितर टेंडर जावपा जाय आनी काम स्टार्ट जावपा जाय म्हणून. सो वास्कोंतले जे थोडे नल्ला आसा हांव एकूच मिनीट घेता स्पिकर. वास्कोन स्पिकर सर आय फील व्हेरी सॅड एंड व्हेरी टू से दॅट आमचे थंय नल्लाच ना. पयलींचें उदक पळय अशें वाट येताली न्ही मातयेनसून तीच वाट आसा. सो आमी आतां प्रपोज केल्या. सो मिनिस्टरान एक स्पेशल नजर वास्कोचेर दवरून हें आमकां पुराय करून दिवचें. देव बरें करूं.